Mogachano, or Novo Konkani Audio Bible, Tumcha Mukar Dorunk, Ikut Soundo, Tomalar, Zanka Bible Watsunkena, Zanka Bible Watspachi East Uronkana, Uzaiti Zanti Ashramani, Old Age Humani Asa Tancha Kanar, or Bible Porcho Katir, and the Watchin Utor, Porcho Katir, what Samso Hitu, what Samso Aundo. Wando Aslolo Bible Society of India Hanso di Kuntani o Konkani Novokorar Audio Bible Toyar Kello. Avesor 3 Muntos Jideo Zaun Oglo Adav Koslo O Sunot Korun Upyo Koslo Kup Sogle Watani Poile Swatir Devan Aplo Sondesh Tancha Swadin Kello Tancha Bitoli Thodi Zana ओ विश्वासी जाली जाल्यार किते जाले ती ओ विश्वासी जाली म्हणून देवाचेही विश्वासीपण बंकतले किते ना की ना सोगली मनशां फोटकिरी जाल्यारूय देव सत्यवंत जावंकूच जाय तर पवित्र पुस्तकार अशें बरयल्लें आसा म्हजेर फोर्मण मारताय तेन्ना तुजें फोर्मण नितीचें म्हजी जोडटी कोताय तेन्ना चुकी विरत तुजी जोडटी पूण जोर जितली आबी ओ नितीवंत जाता तितलो अदीक देव ताच्या दयाळ्यायेन नितीवत म्हूण दाखोल जाता तर आमी कितें म्हणचें मनशाचे चालते भाशेन विचारता आपल्या क्रोधाची शिक्षा देव आमचेर थापता तेन्ना तो अन्याय करता म्हूण आमच्यान सांगूं येता ना की ना देव जोर अनीत करता कसो म्हूण तो संवसाराचो मनसुबदार जातलो जोर हांव फुटकिरो देखून देव सत्यवत म्हूण अदीकूच दखल जाता आनी अशी ताची मोहिमा वाडटा तर मनसुबेंत हांव गुन्यांवकार म्हूण म्हजेर फोर्मण कित्याक अशें जाल्लें तर बरें कितें उत्पन्न जावचे खातीर कित्याक वायट करचें न्हय अशेंच हांव शिकयता म्हूण सांगून म्हजेर कांय जाणां बोगलांटां शिंपडायतात असल्या मनशांक की गुन्यांव आसा म्हूण सांगल्यार ओडीत ना कोणूच प्रमाणीक न्हय म्हणटोच कितें विदेशांच्या परस जिदेवांची परिस्थिती अदीक बरी केन्नाच ना जिदेव आनी ग्रीक सगळींच आमी पातकाचे आदीन आसा म्हूण हांवें तर स्पश्ट सांगून दाखयलां पवित्र पुस्तकार अशें बरयलेलें आसा बरो म्हणलोलो मनीस एकलो पर्यंत ना समजता तसलो कोणूच ना देवाक सोदता तो कोण एकलो ना सगळीं कुशीन सोल्ल्यान सगळ्यांची चाल जावन गेल्ल्या नोश्टी बरें करता तो कोणूच ना ना एकलो पर्यंत ना उक्त्या फोंडा सारको तांचो गोडो तांचे जिबेर फकत गातकी उतरां ओंठांतल्यान गोळटा फुरश्यांचें वीख तांचें तोंड शिरापांनी आनी कोळसाणीन भरलां निरपराधी रगत वारोवंक तांचे पांय सुडसुडीत धांवतात वेतात थंयसर फकत निसणटोन आनी अदृश्ट शांतीच्या मार्गाची तांकां खबरूच ना तांच्या दोळ्यां मुखार देवाची भिरांत म्हणल्यार नाच आपल्या कुर्तुबांक कोणेच कसलीच निबा दिवंक जायना जावंक आनी सगळ्या मनशांनी देवाचे मनसुबेचो निर्णय घेवचे खातीर सोमूळ सांगता तितलेय सोमुर्तीचे आदीन आसा तांकांच लागू जाता म्हूण आमी जाणव सोमुर्ती उदेशी पातकाची ओळख आसता देखून सोमुर्तीची कर्तुबां करून कोणूच देवाक मानवलेली जायनात देव आपणाक मानवलेली आमकां कसो करता पूण आतां सोमुर्तीच्या मांडावळी भायर जेजूचेर बावड दवरतल्या मनशांक देव आपणाक मानवलेली करता तें जालां आनी ते विशीं सोमुर्तीन आनी प्रवाद्यांनी गवाय दिल्या देव कसलीच अंतर करिना देखून तेंच देवाचे दोयाडायचे नितीवंतपण जेजू क्रिस्ताचेर बावड ठेवतल्या सोमेस्तांक पावता खरें सोगली पातकी जाली आनी आपले मोहिमेंत वांटो घेवंक जे देवान मनशाक निर्मिलेले ते तांकां सुकले आतां देवाचे फुंकट दोयाड कुरपेन जेजू क्रिस्तान मनशांक दिल्ले सुटके उदेशी ती फुंक्या देवाक मानवलेली जातात बाळ दोतेल्यां खातीर देवान जेजूक आपले रगत वारोवन बोक्सोडे दिवपाची बळी जावंक नेमलो अशें करून ताणें आपल्या दोयाड्याचे नितीवतपण परगट केले पयले सुवातेर आदल्या काळार केल्ल्या पातकां पासत कित्याक त्या काळार ताणें सोस्तिकाय धरून पातकांक फावो आसलेली शिक्षा लावंक ना आनी तशेंच आतां ह्या आमच्या काळार केल्ल्या पातकां पासत
कित्याक आपले नितिवतपण दयाळ्याचे मूड आनी जेजूचेर बावड ठेवतल्या समेस्तांक आपूणच आपणाक मानवलेली कोत्ता मूड देव दखल करता. म्हणटोच बळाय आनी खूंय आसा तर ती कुशीन दवरली. कसले सुमूर्ती वरवीं वावरा कोरण्या सुमूर्ती वरवीं ना बावर्ताच वरवीं. कित्याक सुमूर्तीचे कायदे पाळून न्हय पूण बावर्ता उद्देशी की मनशां देवाक मानवलेली जाता ही आमची खात्री. देव जिदेवांचोच देव तर विदेशांचो न्हय तो. विदेशांचोय तो देव म्हूण दुबावूच ना. कित्याक देव एकलोच तो सुनत केल्ल्यांक तांच्या बावर्ताक लागून आपणाक मानवलेली करता आनी तोच सुनत करूंक ना तांकांय तांच्या बावर्ता उद्देशी आपणाक मानवलेली करता. म्हणटोच कितें बावर्त भितर काडून आमी सुमूर्तीचो ओर्त भायर मारता ना की ना उफ्राटी आमी सुमूर्तीचो खरो ओर्त दाखोवन दिता.